कित्याक ही भाऊसाहेब बांदोडकराची कसेलची जमीन ही टेनंटाक दिल्ली कसपाक, कन्वर्ट करपाक न्हू. हें क्लियर कट ताजेर फेर्दीन रुबेलाचो जजमेंट आहा. स्पीकर सर, आमदार बाब विजय सरदेसाय हांणी कन्सर्न जो रेज केला पळय न्ही, तो लिगली आमी चॅक केला आनी त्या नुसारूच हें बील हाडलां. ते बिलाचें इंटेन्शन क्लियर आसा की आतां पर्यंत जे टेनंट्स आशिल्ले, डिक्लेर्ड टेनंट, तांकां जेन्ना गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येता तेन्ना तांकां फेर कॉम्पेन्सेशन मेळचें. This is the intention, but we have check that. Government project fair compensation बरें आहा. हांव कितें म्हणटा, फाल्यां लँड यूज. हय, ना ना, फाल्यां हांव एक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट, म्हाका तुवें ग्रांटीन एड परमिशन दिलां. बरोबर तो. अरे सोडा तेका, तो वयतलो रे. अरे म्हाका फोडलो तुमी. हांव तो फोनार उलयता पळय. अरे उलया उलया उलयात. स्पीकर सर, जेन्ना हांव हांव म्हणटा तो पॉयंट कितें की म्हजें